इलिगल चिरे घालप चालू आसा आनी त्या खातीर चिरे तुमी खंय तरी भायर सप्लाय करता अशे खुबशे आरोप तुमचे जाल्ले आसा ह्या सबंद हाजेर तुमचें कितें मत? पयली गजाल म्हणल्यार तुका हांव डायरेक्ट सांगता म्हाजेर आरोप करपाक कोणाक खंय कांय ना आनी जे कोणाक पळय आरोप करपाक जाय ताका कोणाक तरी कशें आसा की जे पळय कोण बेकार आसा ताका फुडें काडून त्या कॉलेजीचें पळय जें पळय तें नांव मातशें उज्वल जाल्लें त्या कॉलेजीचें आनी सगळ्या भुरग्यांक गरीब भुरगे पळय आसा पळय तांकां थंय शिकपाक मेळटा आनी तें कॉलेज पळय आसा पळय तें कॉलेज स्थापन बी हांव संस्थापक प्रेजिडेंट आतां जरी तर हांव प्रेजिडेंट ना जाल्यार हांव ताजो संस्थापक मेंबर आसा म्हणजे सायडीन जो पळय उबो आसा पळय न्ही तो आमचो अरुण चंद्र जो पळय आसा तो आमचो सेक्रेटरी आसा त्या संस्थेचो कळ्ळें न्ही आमी न्ही कॉलेज बांदता आसतना इलिगल चिरी काडून कॉलेज बांदपाची आमची गरज ना लोक कोण जे पळय इलिगल एक्टिविटी करता तांकां कितें करपा जाय तांकां खंय तरी लक्ष म्हणटा तें डायवर्ट करून तें लक्ष डायवर्ट करून विनाकारण जे पळय कितें पळय करपाक जाय तें करता जाय जो मनीस जो पळय थंय कोण पळय तो गेल्लो त्या भशेची दुसरी तपासून पळया कळ्ळें तुका तेजे फाटल्यान तेजो जो पळय कोण घोडफा धरपी आसा पळय न्ही कितें तेवूय म्हाका खबर आसा म्हाका सगळें खबर आहा कितें आसा तें एक स्कुलाची गजाल थंय इलिगल ना तुमी कळपाक लागून सांगता तो जो पळय 20,000 स्क्वेअर मिटर जागो जो पळय त्या सोसायटीक पळय दिल्लो पळय न्ही थंय भितर कन्स्ट्रक्शन चालू आसा आनी तें कन्स्ट्रक्शन चालू आसतना एक सायडीच्यान फर्स्ट फेज चालू आसा दुसरी फेज पळय आसा पळय ती चिरी मारपाचे प्रश्न ना थंय आमकां तें लेवलूय करपाक जाय त्या जे पळय बेज पळय आसा त्या बेजाचेर ते आमकां लेवल करपाक जाय लेवल करता आसतना आमी थंय पळयलें आमी कितें पळयलें तें जें पळय आसा पळय तें लॅटरायट मुरूम जो पळय आसा पळय न्ही तो आमकां थंय कन्स्ट्रक्शनाक यूज जाता आनी तो यूज जाता जाल्यार आमी कितें केलें आमी डायरेक्टली अंडर रूल 53 स्मॉल बिजनसाचे कायद्या प्रमाणे आमी तेजें परमिशन घेता आनी तेजो जितलो पळय जो पळय कितें पळय तें रॉयल्टी फारीक करपा जाय ती रॉयल्टी फारीक केल्या कळपा लागून सांगता ती रॉयल्टी सुद्दां जेन्ना फारीक करपा जाय कायद्यान तेन्ना जे पळय कितें पळय मटेरियल एक्सेस आसता आनी तें एक्सेस आसलेलें मटेरियल जें पळय आसा पळय न्ही त्या वर्सा तेजीच रॉयल्टी फारीक करप आसता कळ्ळें न्ही तर तें आमी करतात सगळें करता आसतना आतां कोणाकूय जर समज तें दिसता कितें म्हणून की थंय इलिगल हें करता इलिगल तें करता म्हणून जाल्यार तेणी जाय त्या फोरमा कडेन वचोन त्या संस्थेचेर जी पळय कितें पळय कायदेशीर एक्शन जावपाक जाय तें करपा लागून अवश्य प्रयत्न करचे आनी त्या खातीर म्हणजे एक तेंकां सांगणें आसा कितें म्हणून की हो विशय जो पळय आसा तो विशय खंय तरी चुकीच्या मार्गान तो खंय तरी लोकांक सांगपाचो करपाचो प्रयत्न करचे न्हू आनी थंय लोक कोणूय समज जर गेले जायत ते तांकां फूल परमिशन पळोवपाचें चोरून अशें करून लावन व्हिडिओ घालून जे पळय कोण पळय करता हांव तुका आतां सांगता फाटले फावटी हांवें सांगलेलें सगळ्या फाटले फावटी कितें केल्लें अशें कळ्ळें तुका थोड्या कामावयले बी आमी काडून उडयले ताका कांय काम ना ते कितें करता आतां ते कितें तरी करपाचें ठरवून प्रयत्न करता तर तुमकां हांव स्पश्ट सांगता की कसलीच गजाल म्हणजे थंय इलिगल ना आनी खंय कोणाक कोण चिरे बिरे व्हरून विकपाचो प्रश्न ते आमी करिना आमचे कडेन ते फूल फ्लॅश सिस्टम आसा आनी सोसायटीचो एक मेंबर म्हणून सांगता हांव गेल्ले फावटी कोणाक पळय नाटक पळय केल्लें पळय न्हू ताका समज दिल्लें आतां जे पळय आसा पळय न्ही आतां आसा तांकां कायदेशीर जे पळय कितें पळय करपाक जाय पळय न्ही ते सोसायटी एक्शन घेतली तांकां एक्च्युअली सोसायटीक आनी कोणाक टार्गेट करपाची ना तांकां कितें आसा की गणेश गांवकाराची लोकप्रियता जी पळय आसा पळय तेन्ना परत इलेक्शन येयल्लें आसा त्या खातीर हे रोयल्ले जे पळय कोण पळय जे पळय आसा पळय न्हू ते हे सगळें नाटक करता तांकां इतलें सांगूंक सोदता की आपूण कितें करता आनी आपणें कितें केलां हेची थोडीशी जाणीव दवरा आमी सदांचे कोणाच्या वाटेक वचना आनी त्या कॉलेजीच्या वखद समज जर कोणी जर वाटेक गेलो जायत न्हू तेणी दाखोवन दिवचें की बाबा ही गजाल इलिगल केलें आनी काल तुमकां मुद्दाम करून सांगता एक संदी मेळ्ळी आमकां की आमचे माननीय मंत्री सुभाष पाटील आयिल्ले कित्याक गोंयांत 4 कॉलेजी ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो कॉलेजी सिलेक्ट केल्ल्यो माननीय पंतप्रधान मोदीजी कडेन वर्च्युअल डायलॉग करता त्या कॉलेजी भितर एक आमची कॉलेज आसली आमची रुरल कॉलेज जावन सुद्दां आसली आनी आमची यंगस्ट कॉलेज जी आसा 2013 चालू जाली इतले जाण कोणूय समज जर येयले असली नाटक करपाचें तेंच्यान त्या कॉलेजीचें म्हणटा तें कांयच करपाक जावचें ना आनी खंय तेजें म्हणटा तेजी घोडदोड पळय आसा पळय न्ही ती थांबोवपाक जावचें ना आनी त्या कॉलेजीचो विशय घेवन गणेश गांवकाराच्या फाटल्यान जर समज लागले जायत त्या खंय पळय पावतले तें तांकां खबर आसपाक जाय एक थोडीशी हांव शिटकावणी दिता लक्षांत दवरा कळ्ळें न्ही आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान हें कळपाक जाय म्हणून ह्या पद्दतीन हांव उलयना तो विशय हांव केन्ना चडसो व्हडलो घेवन बसना हांव तो कितें जें येता तें तेच करता आतां जाय जाल्यार तुमकां थोडीशी म्हायती आमचे जे पळय सेक्रेटरी आसा संस्थेचे तुमचे अरुण बाब आसा ताचे कडल्यान तुमी घेवपाक शकता अशें म्हणतो आनी ते मार्फत तुमचें कितें आसा पळय
आपण आरटीआय मार्फत इन्फॉर्मेशन घेतल्यार जुईज जावपाक जायना. आरटीआय मार्फत इन्फॉर्मेशन घ्या आनी तुमी कितें करपाक जाय एक्शन घ्या मरे तुमी लिगल एक्शन खंय कितें घेवपाक जाय तुमकां ते संस्थेचेर ती घ्या. ते एप्रोप्रिएट जो पळय ऑथॉरिटी आसा त्या ऑथॉरिटी एक्शन घेवनी मरे. आरटीआय मार्फत कितें मेळटलें तुका कळ्ळें तुका आरटीआय मार्फत कितें मेळटलें जें कितें एप्लिकेशन केल्लें आनी ते गव्हर्मेंटान समज जर कितें जर आपूण जर करस्पॉन्डन्स गेला आमी मदीं ती चलना ती मेळटली कळ्ळें तुका. आनी ताचेर तुमचे कडेन कितें करपाक तें करा मरे कोण हाडत तुमकां व्हिडिओ काढून घालपाची गरज ना व्हडलीशी. तुम्ही त्या जो पळय आरटीआय मार्फत इन्फॉर्मेशन तुमी मागता न्ही तो कितें करता तो लिगल कोर्स जो पळय आसा पळय न्ही तोच घेता. व्हिडिओ काडिना व्हिडिओ काडून ते कितें करता व्हिडिओ काडून जे पळय घालता स्वता कशें कितें तेणी ते खंय कितें मेळटा जाल्यार पळयता तें म्हणून कितें दिलें दिलें म्हणून तेंगे काम तें आमी तें करता तेंकां. तेंकां जें पळय कितें करपाचें आसा त्या संस्थेचेर तुमी अवश्य करचें. सगळ्या ऑथॉरिटीनी कायदेशीर जी पळय कारवाय करपाक आसा ती संस्थेचेरूय करची. अशी कांय जर करना तेंकां म्हाका इन्वॉल्व करपाचो पळय आसा पळय न्ही तेंकां सगळ्यांक फुडें तें कशें पळय हें करपाचें पळय आसा पळय न्ही खंय कितें करपाक जाय तें म्हाकाय खबर आसा. हांव सदांच तुमकां खबर आसा सगळ्यांक की जो पर्यंत कितें आसा की तें बुडपा सारकी परिस्थिती ना तो पर्यंत तेंकां हांवें सोडल्या हांव स्पश्ट सांगता कळ्ळें.